फोंड्या पुलीस स्टेशनाच्या सायडीन ज्यो गाडयो आशिल्ल्यो, ज्यो एक्सिडेंटल गाडयो आशिल्ल्यो जावं जायत्यो गाडयो हांगासर हाडलेल्यो, ह्यो गाडयो जो वेळ हांगासरल्यान काडिना तो वेळ जे पे पार्किंग आसा हें करप शक्य ना अशें बीन आमकां जे चेअरपर्सन आसा हाणें सांगिल्लें। फोंडा वाठारांत पे पार्किंग हाडपाचो नगरपालिकेचो विचार आशिल्लो। ह्या खातीर नगरपालिकेन फोंड्या पुलीस स्टेशना लागीं आशिल्लो वाठार निवळ करून थंय पार्किंग वेवस्था करतले अशें कांय तेंपा फाटीं नगरपालिकेचे चेअरपर्सन आनंद नायक हांणी सांगिल्लें। फोंडा वाठारांत लोकांक पार्किंग जागो नाशिल्ल्यान बरोच त्रास जाता, देखून पार्किंग वेवस्था आमी जाता तितल्या बेगीन करतले अशेंय तांणी सांगिल्लें। हाचीच दखल घेवन पुलीस स्टेशनाच्या वाठारांत आशिल्ल्यो गाडयो काडून जागा क्लियर करपाक नगरपालिकेन फोंडा पुलीस स्टेशनाक कळीत केल्लें। त्याच प्रमाण पुलीस स्टेशनाच्या स्टाफान ह्यो गाडयो काडपाक सुरवात केल्या। ही जागा बॅरिकेड्स घालून बंद करून दवरतले अशें सीपीन सांगलां। मजगतीं पार्किंग वेवस्था केन्ना सुरू जाता हाचेर लोकांची नजर राखून रावल्या। आम्ही फाटल्या वेळार सुद्दां हांगा मिटींग घेतलेली आणि हे आम्ही जे काम चालू केलं पळय न्ही, तुमकां खबर आसा ह्यो पे पार्किंगाचो खरी सामकी अत्यंत गरज आसा गोंयांत। आणि आमचे गोंय राज्याचे कृषी मंत्री बाब रवी नायक आणि बाकी सगळे आमी म्युनिसिपालिटी चीफ ऑफिसर म्हणून बाकी सगळे आमचे कावन्सिलर आमी सगळ्यांनी मेळून एक डिसिजन घेतलें की आमी हें करपाक कावन्सिल डिसिजन जाल्लें आमची की पे पार्किंगाची। ते प्रमाणे आमी आतां सुरवात करता आमचे बस स्टँडा वयल्यान बस स्टँड तशेंच पुलीस स्टेशना कडेन हांगा ज्यो पळय गाडयो ज्यो आशिल्ल्यो एक्सिडेंटल सगळ्यो गाडी ज्यो पुलीस एक्सिडेंटल गाडयो बाकी हाडून हांगा दवरताले पार्क करताले पळय ती आमी एक रिक्वेस्ट केलो PI लेटर करून की मातशें काडच्यो आनी आमकां जागा निवळ करून दिवची। ते प्रमाणे PI आनी तेजी टिमीन हें सगळें आयकोन हें काम सुरू केलां। आज आमची क्रेन सुद्दां हाडून आज हें काम निवळ करून आज फाल्यां म्हणल्यार सगळें निवळ जातलें। ते प्रमाणे फुडल्या विकाच्यान आमी हांगसर आमी म्हणजे आमचे कृषी मंत्री बाब रवी नायकाचे तांचे PWDच्यान काम जावपाचें सुरवात जाली। आमकां सगळे हे पे पार्किंग पळय सगळें निवळ करून हांगा हॉटेल रस्तो करून दिवप हांगा आनी तो बस स्टँडा वयली सुरवात आमी सुरवात थोड्यो गाडयो अश्यो आसा हांगा ज्यो सकाळीं पार्किंग करून वयता त्यो सगळ्यो बंद करपाक लायल्या। त्यो आतां तांकां PI पुलिशेकूय सांगलां की आयच्यान ह्यो गाडी हांगा एकूय लागपाच्यो ना, सगळ्यो आज सांजचे म्हणल्यार सगळ्यो वतल्यो हांगा ते बॅरिकेड्स घालून सगळें पॅक करून दवरतले। फाटल्या दिसांनी आमी म्युनिसिपालिटी कडेन ह्या गजालीचो फॉलोअप घेत आशिल्लो, तो म्हटल्यारूच पे पार्किंग केन्ना जाता काय म्हणून। कारण हांगासर फोंड्या पुलीस स्टेशनाच्या सायडीन ज्यो गाडयो आशिल्ल्यो, ज्यो एक्सिडेंटल गाडयो आशिल्ल्यो जावं जायत्यो गाडयो हांगासर हाडलेल्यो, ह्यो गाडयो जो वेळ हांगासरल्यान काडिना तो वेळ जे पे पार्किंग आसा हें करप शक्य ना अशें बीन आमकां जे चेअरपर्सन आसा हाणें सांगलें। तेंच्यांनी लेटर ऑलरेडी पुलिशेक केल्लें की त्यो गाडयो काडच्यो म्हणून। आयज खंय तरी पुलिशेचो जो स्टाफ आसा ह्या स्टाफान बरें काम केल्लें आसा। ह्यो ज्यो गाडयो आसा ह्यो हांगासरल्यान गाडयो काडलेल्यो आसात आनी आतां जें कितें काम उरलेलें आसा तें म्युनिसिपालिटीचें काम उरलेलें आसा। म्युनिसिपालिटी कितल्या बेगीन हेका फॉलोअप दिवन हें कितल्या बेगीन काम चालू करता हें तांचेर आसा। तश्योच जायत्यो गाडयो हांगासर अश्योय बी आसा। आमी आमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की ज्यो सकाळीं पार्किंग करता आनी सांजचे येवन ते गाडयो व्हरतात, सो खंय तरी एक गाडी अशीच हांगासर उरतात, सो तेंचेरूय खंय तरी तेंच्यांनी जेन्ना हांगासर बॅरिकेड्स घालता ते बॅरिकेड्सा भितर गाडयो उरतल्यो, त्यान पयलीं त्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो हांगासरल्यान तांच्यांनी बी काडच्यो। फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक।